how does it feel coming to IFFI with Gulmohar Bhang? You tell. It's my second time at IFFI, and this one's all the more special because Gulmohar is a film that's very close to my heart. I got to work with some amazing people, and I'm happy to be reunited with them on this carpet. So, as for you, how important role does film festival play? I mean, look, Gulmohar has done remarkably well on OTT platform Hotstar, and coming to this festival, featuring in Panorama, it really adds a lot of credibility to a film which we made so much of love and so much of hard work. So definitely it's a nice way of really closing the film's ongoing ongoing journey. Okay, it is there now, available on OTT platform. People who haven't watched it, they will keep watching it. People will re-watch it. But coming to these festivals is like getting an honor that every film looks for. Sharmila ma'am is not here, but उनके साथ काम करके कैसा लगा? शर्मिला मैम के साथ काम करके कैसा लगा बताइए? We felt honored. I personally felt loved, and she's so graceful. Oh my God! You can't help but just be in awe of her. She's such a personality, and she's been very welcoming. She's been so nice to all of us. गुलमोहर और बंदा के लिए बहुत ही बड़े गर्व की बात है कि पूरी दुनिया में लोगों ने इसे फिल्म को सफल बनाया, और आज IFFI में भी जो है उसको सराहा जा रहा है, उसको शामिल किया गया है। आपका फीलिंग कैसा लग रहा है सर? जैसे आप इधर आए तो मूवी सेलेक्ट हुआ, जैसे डिफरेंट कैरेक्टर्स है, हाँ, कैसे लग रहा है? मैंने बहुत बढ़िया लग रहा है, और मैं चाहता हूँ कि मेरी अगली फिल्म आ रही है, एक जोरम, जो 8 दिसंबर को रिलीज़ हो रही है, 8 दिसंबर को थिएटर्स में। आई वांट people to go and watch this film. It's a great film. It has done very well in all the big festivals in the world. So I request all of you to take your family, watch this film. You have not seen anything like this before. खूप बरें दिसता, आणि एवरी इयर जेन्ना हांव IFFIक येता, आय फील द ग्रोथ इनसायड मी. आतां आफ्टर NSD कोर्स आय जस्ट फील सो कॉन्फिडंट टू वर्क इन द इंडस्ट्री. सो म्हाजे कांय प्लॅन्स आसा आफ्टर दीस, गोईंग एंड वर्किंग इन बॉलिवूड, टॉलिवूड, हिंदी, मराठी, other languages also. So it's a privilege to be every year here for the IFFI. It's a great privilege, and I really thank ESG and IFFI Goa for giving us this opportunity. Because of which, there are many people, many youngsters who are, developing and getting interest in making films. So it's a great thing. तुम्ही म्हणले की आता तुमकां बॉलिवूडांनी पळोवंक शकता, मराठीनी पळोवंक शकता, पूण बॉलिवूडान एंट्री मारपाक इतलें डिफिकल्ट आसा गोवन एक्टराक किंवा गोवन जे आर्टिस्ट आसा तांकां? ना, आय थिंक तुज्या भितर जर तितली कॅपॅसिटी आसा आनी तूं स्वता समजा हार्डवर्क करून जर वता जाल्यार आय थिंक तुका ऑपॉर्च्युनिटी नक्कीच मेळटली. आजकाल इतले प्लॅटफॉर्म्स आयला, OTT प्लॅटफॉर्म्स आसात, खूब कितें आसा. सो नॉट ओन्ली द कमर्शियल मिडियम, बट देर इज so much of art film medium, so much of OTT platforms wherein we see a lot of new talent coming up. So even म्हजें टार्गेट तें आसतलें. गोंयान आतां ह्या गोवन फिल्म्सा खातीर हें आसा 20 वर्सां नंतर सेक्शन मेळ्ळा वेगळें, ताजेर कितें म्हणटा? आय थिंक एज सच कांय पॉलिटिकल कमेंट ना म्हजो, पूण खंयच्याय गजालीक जावपाक किंवा घडपाक टायम वता, आणि गोंयान हो जो कल्चर सुरू जाला, म्हणजे पयलीं आमच्या कडेन कल्चर आशिल्लो, थोड्या टायमार तो कमी जालो. मागीर मदीं आमच्या कडेन खूब म्युजिकाचो कल्चर आशिल्लो, मागीर तो आतां म्युजिकाचो कल्चरा वांगडा आमच्या कडेन फिचर फिल्म्स, शॉर्ट फिल्म्स हाचे खूब कल्चर येवपाक लागला. सो आय थिंक हे जेन्ना आमी पळयता तेन्ना खंय तरी आमकां ती ऑपॉर्च्युनिटी दिली गेली, म्हणून म्हाका दिसता की आयज आमकां तुका दिसता की आमी आजून कमी पडटा खंय कोंकणी फिल्मांनी? म्हणजे कमी म्हणजे तशें कमी म्हणपाना हांव. अशी खूब फिल्मां आसा जी अप टू डेट फिल्मां आसात, कांय फिल्मां आसात जांकां ग्रो करपाचें आसा, आनी आय थिंक इट्स अ टीम वर्क. टीम समजा बरी जाली, सगळे टॅक्निकल आनी एक्टर सगळे वांगडा आयले बरे, तर ऑफकोर्स एक बरो प्रोडक्ट जाता.
My film is a psychological drama, and it's pretty different from the regular stuff that you see in Konkani films, and I hope you like it. The basic story is about Tutka has its own way out. So, and since it's a psychological drama, it's treated in a very different, I say world cinema way. That's my film. आम्ही फर्स्ट टाइम पळयता गोंयान 20 वर्सां लागली फिल्म स्पेशल सेक्शन दिवपा खातीर सो तेजेर तुमचें कितें ये मुझे पहले पार्टी आसा और नको what the past experiences, but my experience has always been good. No, it's like there is a special Konkani section for now. Yes. From this year. All this while. There was no Konkani section. I wasn't aware. I thought there was last year. There was. I came and watched a couple of. They've started especially. Nah. Yeah, I was there last year. I came to watch the quality of Konkani films, and that's how I decided. जे असले ते चड नासले जितले ह्या वर्साक अंदू वर्साक इवन एंट्रीज सुद्दां कमी आसले. That's lovely. That आमी सगळे गोंयकार प्रोग्रेस करता आनी आमच्या फिल्म्स येता भायर. इतली हेल्प करता म्हणटा तुमी गोवन मुवीजांक. म्हाका हेल्प केल्या आनी तांकां धन्यवाद सांगता. वय. सबसे पहले तो मैं गोवा गवर्नमेंट का धन्यवाद करना चाहूँगी कि ये गोवा सेक्शन उन्होंने काफ़ी सालों से शुरू किया है, क्योंकि अगर वो गोवा सेक्शन ना शुरू करे, ESG हमें ऐसे सपोर्ट ना करे, तो हम जैसे फिल्म मेकर्स जो गोवा कोंकणी फिल्म्स बनाना चाहते हैं, हमें ये मौका नहीं मिलेगा. सो इट इज़ एन एक्सेलेंट प्लेटफॉर्म. इट गिव्स अस अ चांस टू शोकेस द प्राइड ऑफ गोवा, आवर कल्चर, आवर हेरिटेज, एंड टेल स्टोरीज of Goa to Goa and of course the rest of the country and hopefully the world. So it was a great experience. Very, very grateful to a lot of people, and they've really helped us. And I can see, I think the universe really came together to make this project happen, and we are really grateful to all our actors, all our wonderful team, our music director, our cinematographer, everybody. Without them, of course, we wouldn't be here today. We are so happy and so privileged. माझो रोल यंग जोकीमाचो आशिल्लो. जोकीम इज अ कॅरेक्टर इन द फिल्म द विटनेस. सो माझो रोल यंग जोकीमाचो आशिल्लो. सो तो व्हडलो जावन लॉयर जाता. मागीर ही वॉज फोर्स्ड टू टेल द ट्रूथ, which is it is a psychological drama. सो तेजे कडेन ल्हान आसतना कितें जाता तें हांव सांगची ना. सो ताका लागून तुमी मुवी पळोवपाक पडटली. एक्सपिरियन्स खूब बरो आशिल्लो, कित्याक हे फर्स्ट टायम म्हाजे इफीन. सो पयलीं इफी बीन पळयला पूण केन्ना मुवी येवना आशिल्ली. सो एक्सपिरियन्स खूब फ्रेश आशिल्लो, खूब बरो आशिल्लो, आनी इट्स अ डिफरंट कायंड ऑफ कोंकणी फिल्म. सो ती करता तेन्ना सुद्दां खूब मजा आयली. गोंयान म्हणजे फिल्म्स जायनाशिल्ली. सो ह्या 3-4 वर्सांक गोंयान फिल्म्स खूब जावपाक लागल्या, आनी तांकां ESGन आनी NFDCन बरो प्लॅटफॉर्म दिला. सो ताच्या खातीर आतां खूब फिल्म्स जाता. हे म्हजें 3rd इयर बॅक टू बॅक की म्हजी हॅट्रीक. सो 3rd टायम हांव रेड कार्पेट वॉक करता. कंटेंट एज इन तुजी स्टोरी, मेन तुजो हिरो म्हणटा तो तुजो स्टोरी आसता, सावंड डिझायन, एवरीथींग टॅक्निकल आस्पेक्ट. सो आमच्या गोंयान अश्यो स्टोरीज आसा, म्हणजे अशें आमचें कल्चर, इवन कांतारा तुमी पळयल्लो आसा, तशेंच आमचे गोवन फोक इतलो बरो आसा की तो त्या लेवलाचेर पावूं शकता. पळय दिसता की आमी आमची संस्कृती गोंयचे दायज जर फिल्मांनी हाडलेलो आमकां चड मेळटलो. करेक्ट, मेळपाक शकता, प्लॅटफॉर्म मेळपाक शकता, कित्याक इंटरनॅशनल लोकांक आमचे दायज दाखोवपाची गरज आसा. यूथ जो आसा गोवन यूथ तो कोंकणी फिल्मा कडेन खूब एट्रॅक्ट दिसना, तितलो OTT कडेन. OTT करेक्ट. तांकां एट्रॅक्ट करपाक सो अट्रॅक्ट करपा खातीर कंटेंट बरो जावचो पडटलो. ताच्या खातीर आमी हार्डवर्क करता, आनी एवरी इयर आमी हार्डवर्क करून नवे नवे प्रोजेक्ट्स तुमच्या समोर हाडटले. It's a proud moment for us as Goan producers, Goan filmmakers, Goa-based, everyone from the cast and crew. We are a production house based in Goa. It's a great moment for us to be selected in one of the 7 films at the IFFI, 54th IFFI here. I'll be looking forward to the screening tomorrow on Sunday, and we are hoping that our film, which is a pan-India film, which has got actors and cast from Goa as well as from other industry including Tamil and Mumbai,
will create a platform to take Goan films to the next level for not just theatrical screenings but also on the OTT platform, because we're looking at dubbing it in many more languages. सर खुबशे फावटी आमी पळयता की पोस्ट प्रोडक्शना खातीर आमकां गोंय भायर वचचें पडटा, महाराष्ट्रान जावं बॉम्बे वचचें पडटा, बट अशें फर्स्ट अशें प्रोडक्शन हाऊस आसा की आमकां पोस्ट प्रोडक्शना खातीर गोंयानूच मेळटा आणि खंय वचपाची गरज ना, गोंयानूच आमकां पोस्ट प्रोडक्शन मेळटा. Correct, absolutely right. Goan आमचो स्टुडियो आसा, created in Vasco. We've got world class facilities. We do work for outside Goa content also. So there is no need for anybody to go anywhere. This entire film has been shot in Goa, as well as post-production done in Goa. In fact, our music director and all have come from Chennai to Goa and worked on our systems here and done a lot of mastering over here. So we are proud to have this set up with us. सर गोवन फिल्म इंडस्ट्री ग्रो जावपा खातीर इफीन बरोसो सेक्शन आसा, गोवन फिल्म सेक्शन, तो कितको फायदेशीर ठरतलो तुमकां कशें दिसता? It gives a lot of support to Goa and Goans. We need a lot more in terms of support from the government. But it's a great stepping stone for all of us. I think out of the 20 films, if 7 are chosen, it's great, but it will also be great if all 20 in some way could be shown in some form, because everyone in Goa needs the push, not just the 7 of us. So I urge the government so that more people can come in, meet the criteria required and view and showcase everyone's films. The red carpetaचेर #MOV ही फिल्म तुमचो फुल कास्ट एंड क्रू येल्लो आसा, तुमकां कशें दिसता? आनी स्क्रिनींगूय जातले 26 तारखेर, कशें दिसता? फूल क्रू येवना, कित्याक कास्टाक मातशें मेन लीड आनी लीड एक्टर्साक मातशें कितें आनी काम आसलें. तर दिस इज द फर्स्ट टायम आमी एक पॅन इंडिया फिल्म केलें. निलेश मालकर डायरेक्टर, रायटर, आनी एक बरें आयडिया घातलें की गोवन फिल्म वी नीड टू स्केल इट अप. तर टू मेक अ कोंकणी फिल्म we took actors from different parts of India as well as from Goa, and ते करून we are going to do this film in Konkani first release, and तेच्या मागीर it will go to Tamil and other places. आमचे म्युझिक इज बाय सोनिया सिरसत, लक्ष्मण मडगांवकर आणि राजेश मडगांवकर. तर it's an honor for us to be on the red carpet. आमकां सगळें बरें लागलं. I wish there was better coordination कित्याक to call Goan filmmakers and to tell them wait at a bus stop. एक बस येवन तुका कलेक्ट करतले, bus comes after half an hour. I mean that is not good treatment. I have been saying this always. If Karan Johar had to come, they wouldn't say to go to DB ground and wait. You know, my actors were sweating. They must improve. Coordination has to be much better. And please don't treat Goan filmmakers like, you know, I know they say no ghar ki murgi dal barabar. So that is how we are right now feeling. But we are all happy to be here. IFFI is a wonderful place. I started my career when we started. My wife and I were working with IFFI. We were doing some work, and in the night we walked on the red carpet. Nobody was there, and I told her one day we should also be walking with our film. And we had a film, In Search of Mother, some time back, which on 2010, which walked the red carpet. And now again with Moog, this is a very huge platform because this is a big film. There on 26, I would have loved to say come and see the movie, but right now tickets are all sold out because all delegates have already booked. So #Moog to everyone. सर ही गोवन फिल्म जी आसा #MOG ही आमकां कोंकणी भाशेन पळोवपाक मेळटा, बट हेर दुसऱ्या ज्यो भाशा आसा तेतून ती डब केल्ली आसा काय शूटिंग करतानाच ती ते भाशेन केल्ली आसा? ना, आमी कितें केलें, आमी डायलॉग्स अशे बरयला की वेन दे से दे आर कोंकणी डायलॉग, पळय सावथ लँग्वेज इज व्हेरी फास्ट. तर निलेश मालकरान सामकें केअर घेवन सामकें ओन दे स्क्रिप्टेड इट इन सच अ वे की केन्ना ते कोंकणी डायलॉग बी सांगता. वेन दे डब इट इन तमिळ ऑल्सो you will not come to know too much of a difference. That was very good, and Nilesh Malkar has already worked with Jackie Shroff and people who have done other languages. So they bore asa. So we've taken teams from everywhere. Editing has been done here by we had a lot of women power on our film. Rajkumari D'Souza edit, Shinjini Paul DOP, lady DOP, Simran and Velani who are ADs. A lot of women power, good acting. The film is lovely, it's different. रेड कार्पेटाचेर आसा #MOG फिल्म, कशें दिसता? फुल कास्ट एंड क्रू एंड यो खूब बरें दिसता, कारण फर्स्ट टायम फुल कास्ट क्रू टीम आमी मेळटात हांगा. कारण माय कॉन्ट्रिब्यूशन इन द फिल्म इज बेसिकली सिंगींग. सो आय वॉज इन द स्टुडियो एंड थंय फक्त म्युजीक टीम मेळिल्ली म्हाका. आतां एक्टींग टीम आयज पळयल्या सगळी. सो इट्स नायस एंड इट्स अ लवली फिलींग टू बी ऑन द रेड कार्पेट
नॉर्मली इफीचे हेतून आमी आनी खंय तरी स्टेजीर आसतात. सो बीइंग ऑन द रेड कार्पेट इज नायस फॉर द फर्स्ट टायम. And we are 3 singers in the movie, Rajesh Madgaonkar, Lakshman Naik and myself. So tatun songs asat te hamen म्हटल्या and I'm also waiting to see the premiere. मॅम फिल्मा पयली आमकां एका झलक गाण्याची शो एक सॉंग आसात आनी ते स्क्रीन बॅकग्राऊंड म्युजिकान सुद्दां यूज केला. सो आय विल सिंग दॅट. Oh my love, oh my love, बुलयला म्हाका मोगान तुज्या. Oh my love, oh my love, बुलयला म्हाका मोगान तुज्या. Oh my love, oh my love, कितें चुकलें रे मोगान म्हज्या, कितें चुकलें रे मोगान म्हज्या. थँक्यू. आमी आयज हांगा इफीक आयल्यात. आमचो मुवी #मूक सिलेक्ट जाला, फाल्यां स्क्रीन जातलो परवा. खूब खोशी आसा. एक वेगळी स्टोरी आसा. फूल गोंयान शूट जाल्या. खुबशे आमी गोंयकार आसात आनी म्हाज्या कॅरेक्टराचेर उलोवपाक गेल्यार एक अहेड ऑफ माय एज काम केला. पयलीं जे कॅरेक्टर्स केले ते चडशे नेगेटीव केल्या बिकॉज ऑफ माय लुक्स. खूब वेगळो कॅरेक्टर आसा. आय एम प्लेईंग अ कॅरेक्टर ऑफ ऑलमोस्ट 65 years ओल्ड मॅन. सो एक वेगळो एक्सपिरियन्स आसलो, एक वेगळ्यो आयडियाज आसल्यो ज्यो करपाच्यो आसल्यो, स्क्रीनीर हाडपाच्यो आसल्यो. जेन्ना हांवें ते डायरेक्टराक सांगलें ही एक्सेप्टेड इट आनी म्हाका तेणी एक स्पेस दिली टू वर्क ऑन माय कॅरेक्टर आनी खूब बऱ्या पद्दतीन हो म्हाजो कॅरेक्टर एज वेल एज हो फूल मुवी आयला आनी आमी खूब खोशी आसा आयज आमी इफीक रेड कार्पेट वॉक करता. थँक्यू. हाय माय नेम इज एलिन. हांव लतिका म्हणून एक कॅरेक्टर प्ले करता. Experience has been really good. I'm really thankful to director Nilesh आणि producers Big Banner Entertainment आणि this film has been like a really huge thing for me. आणि पहिली बार हांव इफीन आयल्या फर्स्ट टायम रेड कार्पेटार. म्हाका खूबच खुशी मातशें आसा पूण एक्सायटेडूय आसा. सो इट्स अ मिक्स ऑफ बोथ आनी हांव very happy to be here, very happy to be part of all of you and thank you for all the love. परवा तुम्ही प्लीज येवपाक जाय जाल्यार प्लीज येयात. 2 PM at Mackinac Audi 1 is the screening of our film. #. उमेदीची गजाल आसा आमकां कारण गोवन सेक्शन हो एक बरो सेक्शन जाल्लो आसा आनी गोंयकारांक हेजी खूब एडवांटेज घेवपाक मेळटा. सो आमी ती घेतलेली आसा ह्या वर्सा आनी खूब बरें दिसता आमचें फिल्म सिलेक्ट जालां. लास्ट इयर तुमची फिल्म आसली, ह्या वर्साय आसा. हय. कितें डिफरन्स दिसता तुमच्या भितर एज एन डिरेक्टर म्हणून कितके ग्रो तुमी जाय? हय तेच म्हणटा की आमकां खूब इम्प्रूवमेंट करपाक मेळ्ळें आनी ह्या वर्सा ही फिल्म जी आसा आमी ती 60 hours हे कॉम्पिटिशन आसलें तेका केल्ली आसा. सो ही फिल्म ऑलमोस्ट आमी 60 hours ह्या स्पॅनान केल्ली आसा. सो मागीर पोस्ट प्रोडक्शन कितें तें मागीर केल्लें बट खरी फिल्म 60 hours भितर केल्ली आसा. तुम्ही एक यूथ डिरेक्टर आसा, नवे डिरेक्टर आसा. इफी हो बरो प्लॅटफॉर्म आसा. गोवन सेक्शन तेतून भितर जाता. गोंयचो फिल्म कल्चर डेव्हलप जावंक शकता. भुरग्यांनी आनीक वांटो घेवपाचो हेच्या बद्दल तुमी कितें सांगता? हय एक्झॅक्टली आमी आमचो ग्रूप तेच उलयतालो की हांगा जाय तितल्या भुरग्यांनी म्हणजे गोवन फिल्म जे आसा गोवन फिल्म फ्रेटर्निटी ऑर गोवन फिल्म कल्चर हो गोंयांत खूब येवपाक जाय. म्हणजे भुरग्यांनी खूब शिकपाक जाय फिल्माच्या बद्दल आनी खूब म्हणजे एंट्रीज येवपाक जाय खूब फिल्माच्यो. सो एक म्हणजे आमकां एक देण कशी दिल्ली आसा जी फक्त गोंयकारांकूच आसा आनी कोणाक ना. सो तेजो फायदो आमी सगळ्या गोंयकारांनी घेवपाक जाय. तशे एक्टर आसा गोंयांत? खरें आसा डेफिनेटली आसा. बऱ्यांतले बरे एक्टर्स आसा. ह्या वर्सा 20 फिल्म आयिल्ली, 7 सिलेक्ट जाला. आंकडो कितें दिसता तुमकां? बरो आसा काय आनी ग्रोक जावंक जाय? ना बरो आसा आंकडो कारण मिनिमायज केल्ली ही खरीच बरी फिल्मां लोकां पर्यंत पावपाक जाय. म्हणजे कितेंय करून पावपाक बऱ्यांतली बरी फिल्मां पावपाक जाय. म्हणजे कितेंय केलें आनी तें पावलें अशें जायना. सो तें बरें लोकां पर्यंत पावपाक जाय. हय खूब बरें दिसता आनी गेल्या त्या वर्साय म्हज्या निमण्या दिसाक हें फिल्म सिलेक्ट जाल्लें. ह्या फावटी रेड कार्पेटीर परत एक फावट चलता आसतना खूब बरें दिसता. मारवत हें फिल्म सामकें काळजा लागसारचें फिल्म. म्हज्या पयल्या कथेचेर आदारीत हें फिल्म जावन आसा. त्या खातीर खूब बरें दिसता. आनी इफी खातीरूच फिल्म बरयल्लें काय? इफी खातीरूच अशें बरोवन आशिल्लें. परिक्रमा म्हणून एक इव्हेंट जाता गोंयांत. त्या इव्हेंटा खातीर ही कथा बरयल्ली. ताच्या उपरांत डिरेक्टर राजाराम तुरी हाणें ताचेर वर्कआवट केलें आनी हें फिल्म चमकतालें.
मॅडम यशोदा तुमचं फिल्म सिलेक्ट झालं हो, तुम्ही रायटर पण तुम्हीच आहात रायटर आणि म्युझिक डायरेक्टर आहे. कसं वाटतं बस मस्त एकदमच छान. यशोदाबद्दल काय सांगाल? यशोदा एका आईची गोष्ट आहे आणि म्हणजे दत्तक मुलगी जी असते आणि तिची आई, तर ती आपल्या रियल मुलीपेक्षाही सख्या मुलीपेक्षाही ह्या मुलीचं जास्ती कौतुक करते, प्रेम करते तिच्यावर जास्त आणि ती कोणत्या परिस्थितीत दत्तक घेते. मुगे व्हडले चेडो क्रिस सिल्वा. हे फिल्म डायरेक्टेड बाय रिटन डायरेक्टेड एंड एडिटेड बाय क्रिस सिल्वा आणि प्रोड्यूस बाय सर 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 आणि हे फिल्म प्रोड्यूस केला सर ए दुर्गा प्रसाद. हांव त्या काळजासान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक कोंकणी फिल्म प्रोड्यूस करप म्हणल्यार एक फकाण न्हय. हे आदी ताणें जायती फिल्मां प्रोड्यूस केले लायक मार्टीन, ग्लोरी, एनिमी आणि कलापूर होय, आणि हे क्रेजी मोगी प्रोड्यूस केला. सो हांव काळजा कॉलायक्सान ताका देव बरें करूं म्हणटा. आणि रिटन डायरेक्टेड एंड एडिटेड बाय माय एल्डर सन क्रिस सिल्वा. आणि आमची फाटल्यान आख्खी टीम आहा, हे सगळे हे फिल्माची टीम. आणि हे फिल्माची एक बरी गजाल म्हणल्यार हे फिल्मां जे एक्टींग केल्या मागीर DOP जावं लायट आनी एवरीथींग इज फ्रॉम गोवा. पुना सा लायट बायट जाय पाटी हाडूंक पडटाली, पूण हे पाटी सगळे गोंयचे. सो गोंयचे सगळे लोकां कडेन तुमी आमकां मिडियान सपोर्ट केले ते भाशेन आनी सरान सपोर्ट केल्ले भाशेन आतां लोकांनी सपोर्ट करपाचो आनी हे कोंकणी फिल्म क्रेजी मोगी चोवपाचें. सगळ्यांक काळजासान देव बरें करूं आनी दुर्गा प्रसाद देव बरें करूं. थँक्यू. दिस इज माय फर्स्ट टायम कमिंग हियर फॉर फिल्म. या सो आय एम व्हेरी थ्रिल्ड एंड एक्सायटेड. आणि ऑल्सो आमचो प्रोड्युसर्स आनी आमची पुराय टीम सारकी हॅप्पी आसा बिकॉज आमची फिल्माची जर्नी आतां इफींतल्यान सुरू जाता म्हण. एंड ऑल्सो आमकां आमचें फिल्म हांगा अशें इंटरनॅशनल प्लॅटफॉर्माचेर शोकेस करपाक मेळ्ळें. वी आर व्हेरी ग्लॅड. वय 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 सगळे गोंयचे एक्टर्स. होय, ह्या फिल्मान तुम्ही तुमच्या पप्पाक म्हणजे जॉन डिसेल्वा जे आमचे गोंयचे कॉमेडियन आसा तांकां डायरेक्शन दिला. ते तुमचे पप्पा जावन आसा. तुमकां कशें दिसता पप्पाकूच डायरेक्शन करता? पापा एक्चुअली हेच्या पयलीं लेगीत हांवें ताका हें डायरेक्शन केल्लें आसा. आनी पापा कितें तो केन्ना न्ही आपणालो डिसिजन इम्पोज केन्ना करना. सो बिकॉज तो ताका जाय की लास्टाक फायनली फिल्म बरें जाल्लें. सो इवन दो ही इज लायक वन ऑफ द बिगस्ट स्टार फ्रॉम गोवा, तो आपल्याक जाय तें केन्नाच करना. तो सगळ्या डायरेक्टराचें आयकता, मागीर तो ताचो चलो लेगीत जाल्यार. So it's never a father son on the set. We are like a director actor on the set. So चेडे भितर आनी बापूय भितर केन्ना अशी मातशी झगडी जावंक ना केन्ना? जाता, खूबदां जाता आर्ग्युमेंट, बट ती इज नॉट एज अ फादर एंड सन, इट इज मोर एज अ डायरेक्टर आनी एक्टर. हय, ती तुका एवरी टायम आसताच. हय, पूण फायनली फायनल जें डिसिजन आसता तें तो म्हाका घे म्हणटा, हांव करता, बिकॉज फायनली आय एम द डायरेक्टर. पापान तियात्रांनी खूबशी एक्टींग केल्या. होय. सो तियात्राची एक्टींग आनी फिल्माची एक्टिंगा बद्दल कितें तुका म्हणजे डिफरन्स? होय, सो पापा एज अ एक्टर ही नोज कितें हाज्या पयलीं ताणें खूब सारकी फेमस आनी हिट फिल्मां ताणें एक्टींग केल्ली आसा. सो ही नोज हाव टू एक्ट इन फ्रंट ऑफ द स्टेज एंड हाव टू एक्ट इन फ्रंट ऑफ द फिल्म. कित्याक स्टेजीर कशें आसता, मातशें लावड आसता, तुजो जो एक्टींग आसता तें लास्ट लेगीत रोवांत कोण बशिल्लो आसता ताका तुजें तें एक्टींग प्रोजेक्ट जावपाक जाय. आनी फिल्मांत कॅमेरा असो क्लोज आसता, क्लोज अप आसता. सो फिल्मांत एक्टींग वेगळें आसता, तें पप्पा बेस तरेन जाणा.